भाग्यवान कुर्सचे कुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्भेस झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत तूं वाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडत दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. बोमोगाच्या भावांनो आणि भयणीनो 2023 वर्स अखेर जावंचार आसा आनी 2024 वर्स आमी फुडें पळयत आसा आनी त्या वर्साक भितर सरते आसा. फाटल्या एका वर्सांत आमच्या जिवितांत जायतीं घडितां जाल्यां जावंक पुरो. तें वर्स सुरू करता आसतना आमच्या सांगात आसलीं आजनांत जावंक पुरो वा आदल्या वर्सा कितें आमी बरें काम सुरू केल्लें तें सगळें पोता पावलां ना तें आमकां कळीत आसा. वा थोडे फावटी आमी कितें चिंतलें तें घडलां वा थोडे फावटी चिंतनांतलें घडलां. अशें सगळें एक वर्स सूख दूख संतोश समाधान कश्ट हें सगळें आसून आमी आज हांगासर सोम्या मुखार आसा. आनी ह्या संदर्भार नव्या वर्साक भितर सरच्या ह्या संदर्भार सर्वेस पर देव आमकां कितें सांगता देवाचें उतर आमकां कितें सांगता कितें आमच्या लागीं उलयता ह्या विशयांत आज नियाळ करया. इजाया प्रवादीच्या पुस्तकांतलें हें वाचप देवाचें उतर आतां आमी आयकुया. इजाया प्रवादीचें पुस्तक अध्याय 3:3 वळी 18 आनी 19. सर्वेस पर देव म्हणटा पुर्वें कितें घडलां ताचो उडास करिनाकात. आदीं कितें केलां तें मनांत हाडिनाकात. पळया हांव एक नवें कार्य करतां. आतांच तें उजवाडा येता तुमकां तें दिसना काय? वय अरण्यांत हांव एक रस्तो करतां सुके खरडे भुंयत न्हंयो उपसायता. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. म्हज्या भावांनो आनी भयणीनो आत्तां आयकलें देवाचें उतर इजायाच्या ग्रंथांतलें. तो बाबिलोनाच्या बंदड्यांत आसलेल्या इस्रायल प्रजे लागीं उलयता. बाबिलोनांत इस्रायलाचो लोक आसा बंदड्यांत आसा कश्टांत आसा. तांकां जाय जाल्ले बरी इस्रायलांत जियेल्ले बरी हांगासर जियोंक जायना. कित्याक ह्या एका परक्या गांवांत ते धनी न्हय बगार एक गुलाम जावन आसात. एकल्यांनी दिसभर काम केल्यार बरो पाग वा कांय इल्लें खावंक जेवंक मेळटा सोडल्यार बरो पाग कांय मेळना. तांकां कितेंय सोडूं जाल्यार पळोवचें कोणी नात विचारचें कोणी नात. धन्यान मारल्यार मारलें. तांच्या खातीर दुसरो कोणी ना एक मुखेली ना. तांच्या खातीर देवा मुखार बलिदानां पेटोवंक थंयसर तांकां सुवात ना जागो ना एक सिनागोग ना.
तांचो म्हणलो एक याजक ना. अशें संपूर्ण तरान तांचें जिवीत एका दुसऱ्याच गांवांत परकी गांवांत तांचें जिवीत कश्टाचें जालां. सगळें होगडायलां. तांकां आशा संतोश कितेंच ना. सगळें निराशा. कितें केल्यार निराशा. आमी हांगा सुटाना हांव म्हणल्यार एका त्या मनस्थितीक येवन पावल्यात. आनी असल्या संदर्भार इसाया प्रवादी बाबिलोनाच्या बंदीणेंत आसले इस्रायल परजेक हें उतर सांगता. तुमी परक्या गांवांत आसात पूण भियेनाकात म्हणलीं उतरां, इसायाचीं उतरां. तो तांकां हीं उतरां सांगता. पुर्वीं कितें घडलां ताचो उडास करिनाकात. आदी कितें केलां तें मनांत हाडिनाकात. पळया हांव एक नवें कार्य करतां. देव म्हणटा हांव एक नवें कार्य करतां. मोगाचारू ही परिस्थिती आसली इस्रायलींत बाबिलोनाच्या बंदीणेंत आसतना, त्या परक्या देशांत आसतना, गुलाम जावन आसतना तांची परिस्थिती अशी आसली. पूण आमची परिस्थिती कशी आसा आज? आमची परिस्थिती एक वर्स संपून येता आसतना कांय विशेष बरी म्हूण सांगूंक जायना. आमच्या देशाची आर्थीक परिस्थिती कशी आसा पळोवंक गेल्यार कांय विशेष कांय दिसना. वा आमच्या देशाची राजकीय परिस्थिती कशी आसा, आमच्या धर्मा मदें संबंध कसो आसा हें पळोवंक गेल्यार कांय हांसो हाडचें तसलें संतोश समाधान हाडचें तसलें आमकां कांय दिसचें ना. कित्याक आमी पळयता परच्या पोर एक अटॅक जालें. तरणाटे पार्लिमेंटाक वचून थंयसर तांणी इल्लीशी हरकत केली. कारण इतलें आसलें तांकां काम नासलें. शिकल्यांत बरे डिग्री आसात, काम ना, बेकारपण. इतलें बेकारपण आसा. कोणी तांचें आयकोवचें ना. तसले भुरगे आमच्या घरांत आसूं पुरो, आमचे तरणाटे आसूं पुरो. इतलें शिकल्यात, बऱ्यांतलें बरें शिकप मेळना, काम मेळटें ना. वा बरें काम मेळ्ळें, बरो सांबाळ मेळटें ना. वा आनी खंयसर गी बऱ्यांतलें बरें घर बांदिचें म्हणून भाड्याच्या घरांत आसची चिंतात, पूण 7 दिसांत येना. कितलींशीं स्वप्नां भायर वचचें, दुबय वचचें, आनी खंय वचचें, बरें काम मेळचें. कितलें ट्राय केल्यार वचोंक जातें ना. इस्रायल वचचें जातें ना. जावं पुरो आमच्या घरांत एकलो कोणी आमाल पियेता, ताणें सोडीत म्हणून सक्कड प्रयत्न करता, तो एक सोडनो. आनी ताणें सोडलें जाल्यार सगळ्यांक सोडका म्हणून बगतें आसा, पूण तें जातें ना. खंय एकडे दोगां मदें खाजरांत उपदेश बगोवन सोडूंक जायनासतना, रावोंक जायनासतना कश्टोवची कितलेशे जण आसात. आनी असले सगळे एका रितीच्या बंदड्यांत आमी आसा म्हूण आमकां भोगता. पूण हाचें भायर येवचें कशें? कोण आमकां देवाचें उतर हांगासर सांगता? देवाचें उतर आमकां धैर्य दिवचें उतर कोण सांगता? मोगाच्या भावांनी भयणीनो, कशें इस्रायलीत त्या बाबिलोनाच्या बंदड्यांत कश्टोन आसले गी, निराशेंत आसले गी, तशेंच एका ना एका रितीची निराशपण, एका ना एक रितीची पिडा, कश्ट, समस्ये आमच्या जिवितांत उदेवूनच आसतात. पूण आज मोगाच्या भावांनी भयणी, नवें वर्स सुरू करता आसतना कितें नवें जायत आमच्या जिवितांत? आमी चिंतचे नाका ताचेच तकें कितेंय नवेंच जाता, जायना. कितेंपणी थंयसर घडोवंक जाय. देवान आमचे थंय कितेंपणी करूंक जाय. आमी ताच्या उल्याक फाळो दिवंक जाय. देखून आज इसायाचें हें उतर वाचतना उडास करया. देव म्हज्या लागीं तुज्या लागीं उलयता. कित्याक सगळ्या आमच्या कश्टांत, दुखांत, निराशेंत, बंदड्यांत आसतना सयत देव आमचे संगी आसा. आनी तो आमच्या जिविताचो उद्देश कितें तो जाणा. देखून तो मात्र आमी खंयसर कशें आसूंक जाय म्हणलें तो जाणा. तो ताणें मात्र आमकां सांगीत. देखून आज हें देवाचें उतर इसाया प्रवादी मुखांत उलयलें तें नियाळ करी. पयलीं इसाया प्रवादी म्हणटा, पुर्वीं कितें घडलां ताचो उडास काडिनाका. आदीं कितें घडलां ताचो उडास आतां काडून बसनाका. मोगाच्या भावा आनी भयणी, हें प्रॉब्लेम आमकां हर एकल्याक आसा. टेन्शन जाता म्हणटा, आमकां टेन्शन जाता. टेन्शन करची गिरांत ल्हान भुरग्यांक आसा, व्हडांक म्हणून न्ही. ल्हान भुरगें ताका कांय विशेष जबाबदारी ना जाल्यारय म्हाका टेन्शन जाता म्हणून तें शिकलां. कित्याक म्हळ्यार खंयचेय स्ट्रेस, खंयचेय रितीची एक दबाव घेवंक शकनात. ल्हान ल्हान संगतीक टेन्शन जाता म्हणचें आसा. जायतीं जाणां एक सुरी आसतना चड आनी चड आदीं कितें घडलें, ताणें म्हाका तशें सांगलें, अशें सांगलें, त्या वेळार म्हाका ताणें अशें केल्लें म्हणून चिंतून खरगोवची जायतीं जाणांक ही पिडा आसा. अशें म्हणटना देवाचें उतर आमकां सांगता. मातेवाच्या वंजलांत 6व्या अध्यायांत देवाचें उतर आमकां सांगता, तुमचे मदें चिंता करून आपलें आवक थोड्या वेळाकपणी सोडोवंक कोणी सकत? तुमचे मदें चिंता करून, खंत करून, टेन्शन करून
आपल्या हांवक थोड्या वेळाक पुणी सोडोवंक सकत कोणी सकत. तर मोगाच्या भाव आनी भयणी, आमी कंत करची सोडची भोव गरजेची. कित्याक म्हळ्यार कंत करणं कितेंच जायना म्हण कळ्ळें जालें. आनी थोड्यांची संवय आसूं पुरो, आदले वस्तूची संवय आसूं पुरो. जाल्लें जावन गेलां, तें आदीं घडल्लें, आतां मनीस सुदरला म्हणलें चिंतप ना. कितें जालें रे तुवें तो वेळार अशें केल्लें, त्या वेळार अशें जाल्लें, तुजे वरवीं अशें सगळें जालां, तुजे वरवीं आमचे कश्ट सडल्यात, तुजे वरवीं आमी आज ह्या परिस्थितींत आसा. म्हणल्यार आदीं जाल्लें, आदीं केल्लीं चुकी परतून परतून उडास काडणं, परतून परतून तें आदलेंपण जियोवचें एक संवय जावन गेल्या. तर आमी नवें जावचें कशें, मुखार वचचें कशें? आमी फाटींच उरल्या, इन द पास्ट, लिवींग इन द पास्ट. परतून परतून फाटीं जाल्ल्या गणितांचेरच आमी बुन्याद घालून जियोवचें. अशें करतना आमचें जिवीत बेळशेलां जाता सोडल्यार तें बरें जायना. आनी दुसऱ्यान आमी समजता पुर्वीं आदीं कितें घडलां तें धरून रावचें सोडूंक जाय. कित्याक म्हळ्यार जिवीत फुलाचें, उदक व्हाळाचें, रूख तो चड आनी चड लांबायेक वाडाचें. कित्याक म्हळ्यार जर रूख वाडना, तसोच उरता जाल्यार तो कातरून घालतात, कोणाक नाका तो. जर उदक वळना, तें एकच कडेन रावता जाल्यार तें मेळोन वेता. थंयसर दुसरें कितें मेळ्ळें चड लेंस जाळार येतात आनी कितें पिडा सुरू जावची साध्यता आसा. तशेंच जिवीत, जें जिवीत केदळ फुलना, तें वळना, तें ग्रोथ ना, तातूंत खंयची वाडवळ ना, तें जिवीत तें खंयच्याय फायद्याक न्हय. देखून मोगाच्या भाव आनी भयणी, उडास करया. आमी फाटलें कितें आसा, आदीं कितें घडलां, तांतूं मोत दो जिवचें सोडया, एक प्रयत्न करया. आनी दुसऱ्यान देवाचें उतर सांगता, आदीं कितें केलां तें मनांत हाडिनाका. आदीं कितें गेलां तें आतां मोतींत हाडिनाका. कित्याक आमी थोड्यांचें उलोवणें आयकता, तबार फटीन थोड्यांचें उलोवणें आयकता. आमी फिरगेचें तरणाटे आसतना आमी केल्लीं इतलीं कामां आतां कोणी करनात. आमी त्या वेळार केल्लीं कामां आतां कोणायकी जायना. आमी शिकतना कितले कश्ट आसले जाल्यार आमी शिकून एक काम जोडलां, पूण आतांच्यांक तें कांय. मुखाच्या भावांनी भयणी, आमची पास्ट ग्लोरी आमी आदीं केल्लें आदलो वैभव उलोवन आतां कितें फायदो? आमकांय फायदो ना, तांकांय फायदो ना. कित्याक आमी आदीं केल्लीं कामां आतां करूंक जायना. त्या देखून आदीं केल्लीं कामाचे वडवेकाय उलोवन आज कांय फायदो ना. पूण आज तूं कितें करताय म्हणल्यार भोव गरजेचें. आदीं हांवें मस्त केलां जावंक पुरो, आदीं तशें केलां अशें केलां, आज कितें करतें आसाय? बसून कोडी करतें आसाय गी, बडाय उलयते आसाय गी, आनी कांयपणी करताय, तूं जीव आसा म्हूण दाखयताय गी, तूं खंयच्यांतपणी एक सक्रीय जावन आसाय गी, कितेंपणी करताय गी जिवितांत, वा बसून कोडीत काडताय वा बडायत उलयताय. असलें जिवीत आमकां कांय उपकारना मोगाच्या भावांनी भयणी. देखून देवाचें उतर आज आमकां सांगता कोरिंथकारांक बरयल्ल्या 2 पत्रांत 5 अध्याय, जर तुमी क्रिस्ताक वळखली जाल्यार, स्विकार केल्ली जाल्यार केन्नाच तुमी परणे जायनात. तुमी क्रिस्ताक वळखलें वय जाल्यार तुमी केन्नाच परणे जायनात. परण्या चिंतपाची, परण्या आचरणाची, परण्या रिती रिवाजाची, वा परणें कितें आसा आदलें जें कितें आज उपकारा पडना म्हूण आसा तेंच काण घेवन आमी तशेंच जायचें म्हणून आर्ग्युमेंट करिना, तशेंच जायचें म्हणून आमी वद्द वारंटाक रावना. क्रिस्ताक वळखली सदांच नवीं जाता. तांचें चिंतप, तांचें उलोवणें, तांचें आचरण, तांचें काम, तांचो बाबार्थ, तांचें मागण्याचें जिवीत सगळें सदांच नवें आनी जिवें, सदांच नवें आनी जिवें, अप टू डेट. मोगाच्या भावांनी भयणी, असलें जिवीत हर एकल्याक आमकां जाय. देखून कोरिंथकारांक बरयल्ल्या पत्रांत सांत पावल आमकां सांगता, कोण एकलो क्रिस्त थंय जियेता जाल्यार तो एक नवी रचना, तो एक नवी रचना. परणे तें गेलें, सगळें नवें जालें. जेजू क्रिस्त थंय सगळें परणे आसा तें सगळें नितलोन गेलां, आतां आसा तें नवें, सगळें नवें, न्यू क्रिएशन इन जिजस. मोगाचें न्हू, जीं कोण नवें जिवीत आशेतात, जेजू थंय नवीं जावंक आशेतात, तांणी फाटीं पळोवचें न्हय, मुखार पळोवंक जाय. कित्याक आमचो देव आमी कितें फाटीं केलां, कशें आमची सोलवणी जाल्या, खंयच्या रितीन आमी पातकांत पडल्या, खंयच्या रितीन आमकां देवसरां मस्तून सोडलां, आमी कशें देवाक फाट केल्या ते विशयी न्ही, देव ते विचारिना. कोणी जेजूक सरशीं येता जाल्यार, जेजूक सोदून येता जाल्यार तो 1000 वंट्यांनी येवन ताका फाटीं आपल्या गोपांत घेता. म्हणजे देव आमच्या फुडल्या फ्युचरा विशयान, भविश्या विशयान चिंता सोडल्यार पास्ट न्ही. आमचें बरें तुवें म्हाका अशें केलां, आदीं अशें जाल्लोय, अशें आसुल्लोय ना, जेजू केन्नाच विचारना. आतां कितें करताय, त्या घडये तूं कितें जावंक आशेताय, तें भोव गरजेचें जेजू. देखून नवें जिवीत आशेतलीं सदांच मुखार पळयतात. दे लूक अहेड विथ होप. ते मुखार पळयतात, बरोवशान मुखार पळयतात, बरोवशाची यात्रिकां तीं.
आमचो देव घडून गेल्ल्याचें लेख दवरिना, बगार फुडें कितें जाय तें येवजून दवरता. इजायाच्या पुस्तकांत 43 अध्याय आमी वाचलो. पळया थंयसर म्हणटा, हांव एक नवें कार्य करतां, आतांच तें उजवाडा येता, तुमकां दिसनागी, तुमकां तें दिसनागी. कितें तें? तो म्हणटा, वय अरण्यांत हांव एक रस्तो करतां, सुके करडे बंयत हांव नयो उपजायतां. हें असाध्य मोगाचें ना. एक अरण्य म्हळ्यार दाट रान. त्या रानांत कोणी भितर गेलो जाल्यार रानांत वाटो आमी कर्ण गेल्यार वाट, नाजाल्यार ना. अरण्य म्हणटा आसतना एक दाट रान, त्या रानांत एक रस्तो करता म्हळ्यार मोगाच्या भावानी भयणी, जर तूं रानांत शिरकालोय, भायर येवंक जायनाय, तुजो ताळो कोणी आयकना, तुवें कितली बोब घाल्यार तितलेंच, तुवें थंय तावन भायर काडची, कोणी येतात म्हूण चिंतूंक जायना, कित्याक कोणी सोदून येवची बरी ना. तर ज्या खंयच्या समस्यान तुका भायर येवंकूच जायना तें सोडून सोड, सोम्या तें सोडून सोड, जेजूक लागीं ये. जेजू त्या एकसुऱ्या दाट रानांत हांव तुका भायर काडूंक शकता, कित्याक तसल्या सिच्युएशनान ती एक वाट तुका तयार करूंक तो शकता. विश्वास दवर. आनी दुसरें, तुजें जिवीत सुक्या करडा बरी जालां जाल्यार खंयच्यान ती इंट्रस्ट ना, कितें करूंक नाका, सगळ्यांनी सलवणी आसा, निरासपण आसा, पिडा आसा, डिप्रेशन आसा, खंयचेंय करूंक जायना. जेजू लागीं ये, जेजूक सरशी. कित्याक तसल्या सुकलेल्या करड्या बंयत सयत जेजू जिविताची झर फुटयता आनी थंयसर तो तुका फाटीं जिवीत दिवंक शकता. देखून विश्वास दवर, विश्वास सोडी नाका. विश्वास सोम्या थंय सदांच दवर. फकत विश्वास दवरल्यार पुरो, कित्याक सोम्याक तें मात्र जाय. देखून मोगाच्या भवानी भयणी, आज नव्या वर्साच्या हुंबरार आमी आसतना असो एक संदेश सोम्याचो, येया तुमी कश्टां तेल्यार म्हजे सरशी आनी हांव तुमकां विशय दितलो. तुमी तयार आसात जेजू सरशी येवच्याक? तुमी तयार आसात ताचे विशय तुमी जोडच्याक? तुमी तयार आसात ताचेर संपूर्ण विश्वास दवरच्याक? तर त्याच विश्वासान नव्या वर्साक आमी मेट काडया. सोमी आमकां सोडून घालचो ना म्हणल्यार बरवशान जियेवया. आमेन.